आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणी वेल्या मन की बात कार्यावळी वरवीं देश विदेशांतल्या लोकां कडेन संवाद सादतले। हो ह्या म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो 127वो भाग आसतलो। आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाच्या पुराय नॅटवर्काचेर AIR न्यूज वेबसायटीचेर आनी न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर ही कार्यावळ प्रसारीत जातली। तशेंच AIR न्यूज, DD न्यूज, PMO आनी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या YouTube चॅनलांचेर ताचें थेट प्रसारण जातलें। हिंदी प्रसारणा उपरांत रोखडीच आकाशवाणी प्रादेशीक भाशांनी ही कार्यावळ प्रसारीत करतली। कायदेशीर मापशास्त्र जरी तांत्रीक आसलें तरी आमच्या दिसपट्ट्या जिविताचेर परिणाम करता। दर एका वेव्हारांत नीतिमत्ता, अचूकता आनी पारदर्शकता सुनिश्चित करता। आपमजत गटां वरवीं वेगवेगळे वेवसाय करपी नोंदणी, डिजिटल पालन आनी भारत सरकारा कडल्यान मुळाव्या साधन सुविधांचो आदार सारकिले उपक्रम आमच्या नागरीक केंद्रीत प्रणालीक घटमूट करतात, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। ते मापशास्त्र नियंत्रकांच्या पयलेच फावट आयोजीत केल्ल्या राष्ट्रीय परिशदेच्या उक्तावण सुवाळ्या वेळार मुखेल सोयरेन उलयताले। We have gathered to reaffirm our shared commitment to fairness, accuracy and the trust every transaction touches the life of citizen. The legal metrology may seem like a specialized field, but it lies with the heart of everyday life. From the fuel we pump, to the food we buy, to the gold we wage. या वेळार केंद्रीय मंत्री प्रल्हाद जोशी, गोंय वजन आनी माप खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत आनी केंद्र आनी राज्य सरकाराचे वरिष्ठ अधिकारी हाजीर आशिल्ले। ह्या परिशदेन 25 राज्यांतल्या नियंत्रकांनी तशेंच केंद्रशासित प्रदेशाच्या नियंत्रकांनी वांटो घेतला। गिरायकांक बरी सेवा दितना डिजिटल माध्यमाचो उपेग करून सुटसुटीत सेवा दिवप आनी हें करतना उद्देजकांक कमीत कमी अनुपालन करपाच्या नदरेंतल्यान वजन आनी माप मंत्रालय काम करता, अशें केंद्रीय वजन आनी माप खात्याचे मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी म्हळां। गोंयांत वजन आनी माप खात्याची परीक्षण प्रयोगशाळा स्थापन करपाचो विचार सुरू आसा, अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली। Whatever they need and undeserving people should not get, and that should in a way lead a path for the ease of doing business. So we have kept one of this theme, use of digital technology and consumer awareness. ह्या परिशदेंतल्यान वेगवेगळ्या राज्यांतले वजन आनी माप खातें कशा पद्दतीन काम करता, तांच्यो सर्वोत्तम पद्दती खंयच्यो त्यो कळपाक आनी आपणावपाक मजत जातली, अशें मंत्री दिगंबर कामत हांणी म्हळां। राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष गोंयांत जावपी जिल्लो पंचायत वांगडी तशेंच नगरपालिकेची वेंचणूक लढयतलो, अशी माहिती राष्ट्रवादी पक्षाचे राष्ट्रीय मुखेल म्हणयारे ब्रिजमोहन श्रीवास्तव हांणी दिली। ते पणजेन घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत उलयताले। राष्ट्रवादी पक्ष वेंचणूक स्वबळाचेर लढयतलो। सध्या तरी गोंयांत हेर पक्षां कडेन युती करपाचो राष्ट्रवादी पक्षाचो विचार ना, अशें तांणी म्हळां। गोंयांत पक्षाची बांदावळ घटमूट करपाच्या नदरेंतल्यान काम सुरू जालां। दिवाळेच्या फाटभुंयेर राष्ट्रवादी पक्षान नरकासूर तशेंच इको फ्रेंडली आकाशदिवे सर्तीचें आयोजन केल्लें। ह्या सर्तीक गोंयकारां कडल्यान उपाट प्रतिसाद मेळ्ळा, अशें श्रीवास्तव हांणी म्हळां। जाल्यार नातलांच्या परबेक राष्ट्रवादी पक्षा वतीन नकेत्र तयार करपाची सर्त आनी गोठो तयार करपाची सर्त आयोजीत करतले, अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली। मडगांवचो नामनेचो दिंडी उत्सव फुडल्या सप्तकांत जावपाचो आसा, त्या फाटभुंयेर काल मडगांवां दिंडी पथक कार्यशाळेचे फाटोड्डेचे आदले आमदार दामोदर नायक हांचे हस्तुकीं उक्तावण जालें। मडगांवच्या दिंडी उत्सवाक 116 वर्सांची व्हड परंपरा आसा आनी दिंडी उत्सव हे मडगांवकारांचें एक भूषण, अशें नायक हांणी ह्या वेळार उलयतना म्हळें। फाटोड्डेच्या दाम बाबाचे घोडे ह्या संस्थेन ही कार्यशाळा मडगांवच्या रवींद्र भवनांत आयोजीत केल्या। गोंयांत फाटल्या 2 दिसां सावन पावसान नेट धरला। IMDन फुडल्या 4 दिसां खातीर येलो अलर्ट जारी केला। ह्या काळांत वारो, गडगड आनी जोगला मारून पावस पडटलो, अशी शिटकावणी वेधशाळेन दिल्या। गोंय आनी कर्नाटका ह्या पंगडा मदीं रणजी मॅचीच्या पयल्या दिसा पावसान आडखळ हाडिल्ल्या खेळांत गोंयच्या फास्ट बॉलरांनी बरी सुरवात करून दिली, पूण अखेरेक करुण नायर आनी श्रेयस गोपाळ हांणी कर्नाटकाचो डाव सांबाळ्ळो। पयल्या दिसाचो खेळ सोंपलो त्या वेळार कर्नाटकान पयल्या डावांत 5 विकेटी वगडावन 222 धांवड्यो केल्यात। कालच्या एलिट ब गटांतली ही मॅच शिमोगांतल्या नवुले स्टेडियमाचेर सुरू जाली। गोंयचो फास्ट बॉलर अर्जुन तेंडुलकरान भेदक बॉलिंग करीत कर्नाटकाची बॅटिंगेची वयली फळी गडगडावन उडयली। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20.